जेजू प्रसंग करूंक लागलो कितें म्हणून तो म्हणटालो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला पातकी जिणी बदला आणि बरी खबर सतमाना इतलो तेम जावन कितल्यो वस्ती रित्यो केल्यो कितल्यो शुक्राच्यो सोनवाच्यो रित्यो केल्यो देवाचे उतार सत मानलांगी म्हणलें सावा सत मानला तर आमच्या जिणयेच्या सालींत ते दिसाचे खरेंच देवाचे उतार सतमानचे म्हळ्यार जेजूक सतमानचे म्हळ्यार जेजूक आमी स्वीकार करचे जेजूक स्वीकार करचे म्हळ्यार ताका आमी विश्वास रावचे म्हणजे ताका विश्वास रावचे म्हळ्यार जेजू म्हळ्यार थारवांत आमी सदांच ताजे कोटांत आसचे आसांव जाल्यार ते आमच्या सालींत दिसाचे आमच्या दिश्टींत दिसाचे आमच्या उलोवण्यांत दिसाचे आमच्या हर एका खामांत दिसाचे आमच्या हर एका साल समकण्यात ते दिसाचे एफेसकारां बरोवन सांत पौल कितें सांगता आयका वचर 5 आनी वळ पयल्या 1:7 तूं खरेंच देवाचें उतर तुवें स्विकार केला वयर जेचे एकवटान तूं आसाय तर थंय वयर बरयलां कितें म्हणून उजवाडान जियेया मात्र न्ही आतां मस्त आसतना कळटलें मोगांत जिये उजवाडान जिये सत्रायेन जिये म्हणून पयले आमी मोगांत जियेचे पयल्या वळींत 7वी वळ पयल्या एका मोगांत जियोवचें म्हळ्यार कितें खरेंच आमी जेजू स्विकार केला वयर आमी मोगांत जियेचें म्हणटा कसल्या मोगांत आमी कशें जियेचें एका तुमी देवाक चड मोगाचीं भुरगीं देखून ताचे सारकी आमी केदाळा देवाक मोगाची जाता ताजो सल्लो मोडिल्ल्या वेळार वयमू ताजें उतार पाळी नाटलेल्या वेळार वयमू ताजे तोंड पयस गेल्ल्या वेळार आमी देवाक केदाळा मोगाची जाता ओ म्हजो मोगासो पोत ओ म्हाका मानवाला ताचें आयका केदाळा जेजू मोगासो जालो कित्याक तो ताका मोगासो जालो बापाचें उतार स्विकार करून पाळिल्ल्या वरवीं हांगा सांत पौल म्हणटा एफेसकारांक तुमी देवाक चड मोगाचीं भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा देवा सारकी म्हण जावचें म्हळ्यार कितें देव म्हळ्यार मोग वय मू देव दयाळ वय की न्ही देव सत्यवंत देव कलतो देव सादो बळो वय मू ना गे देखो ताचे बरी जावंक कशी वरा क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाक आमचे पासत देवाक मानवाल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो जेजून आमचो मोग केला तशें आमी एकामेकाचो मोग करीचे आमी एकामेकाचो मोग केल्ल्या वरवीं मात्र कशें देवाक समर्पीत जाल्लें सुवासीन कितें म्हळें सुवासीक बलिदान सुवासीत बलिदान म्हळ्यार परमळीत बलिदान न्ही धूम पेटोवन तो परमळ न्ही याकंजे स्प्रे मारन तो परमळ न्ही आमी जायचे तो परमळ आत्मीक परमळ आमी जायचे ते सुवासीत बलिदान आनी केदाळ आमी ते सुवासीत बलिदान जाता मुखार आयका तशेंच तुमी मोगान जियेया देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मोदे आतां मोगान जियोवचें म्हळ्यार खरेंच आमी देवाच्या मोगांत आसाव तर त्या एकवटांत आमी जियेता तर आतां एका तुमचे मोगांत जियोवचें म्हळ्यार आमचे थंय व्यभिचार कसली नापसंद साल वा अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसूंक नजो की मोगांत जियोवचें म्हळ्यार कितें ससलें आसूं नजो व्यभिचार जावं दी कसली नापसंद साल पोजडेपण गी बास्कळपण गी बुरशेंगी या बुरशी दिश्ट गी बुरशें उलोवणें गी या बास्कळपण गी कसलीच वायट साल आसची न्ही हलकी उतरां मात्र न्ही हांगा बरयलां हलकी उतरां सदील उलोवणें आनी सडील लूज टॉक डबल मिनींग टॉक दोड्या अर्थाची तारीफ माने दोळ्या अर्थाची तारीफ कोणाक पळयताय आज तूं बरें दिसताय गो अर्थ कितें आज बरी सोंपताय गो तूं अर्थ कितें बरें न्हेसलां देखून सोंपता गे नाल्यार सरस्वतीची सोबाय ती गी बरें न्हेसिल्ल्या वरवीं गी हे बरें कितें ब्युटी पार्लर वचून मेकअप करून आयिल्ल्या वरवीं गी कितें बरयलां थंय दोड्या अर्थाची तारीफ ती तारीफ न्ही तें तुका लावचें दोड्या अर्थाचे उतार असले सक्कड तुमकां सहज जाल्लें न्ही सहज जाल्लें न्ही म्हणटा देवाचे उतार आनी अशें आमी जियेता जाल्यार आमी देवाचो स्विकार करूं ना आमी जेजूच्या एकवटांत नांव आनी ताच्या मोगांत नांव मात्र एकामेकाच्या मोगांत आमी नांव हें तुमकां सहज जाल्लें न्ही हे सगळे सोण देवाक अर्घ स्तुती करा
बदलाक हें पळय सोडा सांडा देवाची स्तुती करा ताका अर्गां स्तुती करा आतां सभारपणी आमी कितें म्हणटात मुकल्यान गो बायलां आमी एकामेका मोगांत आसा म्हूण फाटल्यान कितें जाता म्हूण तुमकां कळीत आसा कितले विश्वासी आसात म्हणून कितलो विश्वासघात जाता म्हणून ह्या संवसारांत आतां परिस्थिती अशी आयल्या की संवसारांत सोदोम आनी गोमारांत कशें आसलें तशें आतां जावन आसा गे आतांच्या संवसारांत ल्हानपणार्थ बाळपणार्थ शिकच्या वेळार्थ सभार जाणां तांचे अंकुआरपण होगडयतात खंय